मुखेल वोल सर्वेस्पराक कितें मानता? नियालाक आदार. दर्याच्या देगेंच्यान एक यादनीक चलून वेतालो. ताणें पळयले एक दादलो सोऱ्याची बाटली घेवन पियेतालो आनी उपरांत तो एके बायलेचे उटयेंत न्हिदलो. हो यादनीक ताका पळोवन चिंतूंक लागलो, हो मनीस कसलो? उपरांत दर्यांत एका बुड्डोल्या मनशाक त्या दादल्यान धांवून वचून साल्वार केलो. यादनिकान त्या मनशाक विचारलें, तूं सोरो पिवन आसाय आनी तुवें ह्या मनशाक कसो वाटायलोय? तो मनीस म्हणूंक लागलो, हांव एक भोंवडेकार. हांव भोंवडेक आसलो तोखोन हांव विसव घेवंक रावलो. म्हजे आवयन म्हाका थकलेलो पळयलो आनी उदक पिवन आपली बाटली दिली. उपरांत हांव म्हज्या आवयचे उटयेंत न्हिदलो. तो यादनीक थोटाक जालो, कित्याक ताणें त्या मनशाचें वायट चिंतलेलें म्हूण. सर्वेस्पराक कितें मानता काय? आपलें उतर आयकलोलें वो होम आनी योद. योदना परस आज्ञा पाळप ओदीक बरें आनी मेंढऱ्याचे चोरबे परस घालतेपण ओदीक मोलाचें. आयच्या शिववर्तमानांतूय कांय जाण जेजूचे वायट चिंतताले, कित्याक ते कायदे पाळपाचे शिकार जाल्ले. सर्वेस्पराक कितें मानता काय? आमची बरी चिंतनां, बरी उतरां आनी बऱ्यो करण्यो आमी जेजू भाशेन बरें करीत रावुया हेंच सर्वेस्पराक मानतले. म्हजो थाराव दुसऱ्यांचें बरें चिंतूंक आनी बरें उलोवंक सदांच वावुरतली.